सांत आंतोनीच्या रेलिकेच्या फेस्ताक तयार जावन 13 मंगळारचे भक्तीपण आमी आदारता। सांत आंतोनीन आपणाच्या जिबे वरवीं देवाक होगळाप आनी पेल्याक बरें केल्ले जावन आसा। अशें ह्या जिबे वरवीं वर्तें भाग्यवंतपण सांत आंतोनीन आपणायलें। ताच्या मानाक ही परब आमी आचरण करूंक तयारी करतना जें कितें सांत आंतोनीन आपणाच्या जिबेन केल्लें बरेंपण देवाक अर्घा दिवचें आनी गरजे वांगडा खातीर मागणें करचें आमी करतना सांत आंतोनीक रेलिकेच्या फेस्ता वेळार आमी सांत आंतोनीच्या भक्ती काणी ताका दिवची एक भोव वर्ती काणीक जावन आसा। देखून 13 मंगळार सांत आंतोनी सोवे मागणे करून फेस्ताक आत्मी तयारी करता मातने बगार आपणाच्या मागण्या वरवीं आपणाच्या हातांत जेजू बाळकाक घेतल्या सांत आंतोनीची मागण्याची बरी साल आमी आपणावंक शकता। सांत आंतोनी सोवे मागणे करतना आमचे मागणे देवा मुखार चड फळादीक जाता। कित्याक म्हळ्यार आमी सांत आंतोनी सोवे आमच्या गरजां खातीर आनी पेल्याच्या गरजां खातीर मागतना ते मागणे जेजूक चड मोगाचे जाता। कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणलें आसा खंय 2 वा 3 सांगाता मेळून मागणे करतात थंय हांव आसां तांच्या मदगांत। देखून हे 13 मंगळार सांत आंतोनी सोवे सर भक्तिका सोवे एकामेका खातीर मागणे करचे मंगळार जावं दीत। येया सांत आंतोनीच्या रेलिकेच्या फेस्ताक तयारी करतना आमच्या जिबेन देवाक पेल्याक मोगाचे जावया अशें सांत आंतोनीचे रेलिकेचे अपुर्ब्याचे फेस्त आचरण करया। दुसरो उलो सूख सांत आंतोनीच्या नांवान फळटा। सांत आंतोनी सर सुखींतले आमकां निवार पवित्र सभे पासत पाप सेवा पासत जेजू गाडे माग आमच्या मतीन अंधकार काळोख दुबाव आनी संवसाराच्या वशाची वडणी येता आसतना पवित्र आत्म्याची ससाय आमकां मेळच्या खातीर सांत आंतोनी आमच्या पासत विनंती कर। भागीची भेट तुज्या